गावण्या गावांत 220 ट्रान्सफॉर्मर केवीवे वीज दिवन लोकांक थोडी थाकाय दिल्या अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगलें. ह्या केवीचें सोमारा उक्तावण केलें. ह्या गांवांत विजेचो लोकांक खूब त्रास सोंसचो पडटालो, तो आतां कमी जातलो अशें सुदीन ढवळीकराचें म्हणणें. ह्या फुडें अंडरग्राउंड केबलिंग करून लायट दिवपाचो यत्न करतलो अशें उतर लेगीत सुदीन ढवळीकरान उक्तावण सुवाळ्या वेळार दिलें. आनीकय 18-19 कोटी मोडून कामां करपाची आसात, जेणे करून जी झाडां मोडून लोकांक विजेचो त्रास जाता तो जावचो न्हय, होच हेत आसा अशें सुदीन ढवळीकराचें म्हणणें. आज नवो 200 ट्रान्सफॉर्मर केवीए हो ट्रान्सफॉर्मर आमी बसयला आनी उद्घाटन केला. हांव ताजे श्रेय हांव घेना, ताजे श्रेय हांव सगळ्या गांवकऱ्यांक दिता, कारण वेळोवेळी तांणी हे आमच्या नदरेक हाडला आनी ताका लागून गेले 2 वर्सां जो आमी त्रास भोगला तो आज कमी जाला. फक्त हांव सुटलो म्हणना, सुटपा खातीर आनी कितें केलें तें सांग तुमकां. कमी जाला आनी हो कमी जो जाला तो आमचे जे माजी पंच आसा भाई विशाखा किंवा रामचंद किंवा जे पंचायत मंडळ आसा तेही वेळोवेळी आमकां सांगताले. आनी ताका लागून भारतान आसूं आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो भाग बापकेशव गावडे जो एसिस्टंट इंजिनियर आसा ताका ह्या गांवची खळान खळ खबर आसा, परांजपी आसात आनी हें मुखार व्हेलें.